Like, subscribe and get notified. The Dhargal Panchayat and locals are split down the middle on hosting Sunburn EDM in their village. While some locals are talking of the bad impact the EDM will have on the village, others are arguing of the economic benefits. On Monday, the Dhargal Panchayat held a special meeting on Sunburn and gave them provisional permission for Sunburn. The Sarpanch Satish Dhumal and 4 Panchayat members are supporting the EDM while 4 Panchayat members are against this EDM in their village. किती डिसिजन घेतले? डिसिजन आमचे आता 4 विरुद्ध 5 असे झाला. म्हणजे सन्मानाक तुम्ही मान्यता दिली. आम्ही सध्या प्रोव्हिजनल मान्यता म्हणजे जे काय आसा पळय तेका मान्यता दिल्ली आसा आमच्या बॉडी. प्रोव्हिजनल दिवपाची अशी तरतूद आहा. तरतूद आसा म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मागीर आमकां हे करता तेन्ना फुडें आमी म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली. पंचायतीकडे जे ऍप्लिकेशन येयल्ले ते ग्रामसभेंनी सगळ्यांनी चडशे सगळ्या लोकांनी नाका म्हण मागलेले. अशें आसतना तुमी तेंचे मान्य करूंक ना कित्याक ग्रामसभेंतले? कशें जाता पळय तुमकांय खबर आहा ग्रामसभेक जेम तेम 80 काय 90 लोक येयला. आमच्या धारगळेन कितलेशे लोक आहा कळ्ळें न्हू. फाटल्यान आमगे म्हणटा रे तुवें हे ऑलरेडी जाल्लेच आसा. तुमकांय खबर आहा की तिकीटी बी बूक जाल्ले आनी हे ऑलरेडी सगळे जाल्ले आसा. हे आमकां तुमकांय खबर आहा. तिकेटी बुक केल्या ते हे सन्मान जाता. आम्ही फक्त हे बळीचे बकरे असे जातात. म्हणजे तुम्ही प्रेशराचेर म्हणजे असे प्रेशर असं न्हू पण आमच्या बॉडीन जे ठरयला पळय त्या प्रमाणे आम्ही कशें केलें आतां लास्टाक आमकां आमचें मत घेवचें पडलें. लोकांनी आमकां सांगलें की अशें जातलें. बॉडी रजिस्टर काय ग्रामसभा आमी आमचो जो लिगल एडवायझर हेचे सुद्दां आमी एडवायस घेतलो कळ्ळें न्हू आनी त्या प्रमाणे आमी गेल्ल्या. ते डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डावन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास जाल्लो. पंचायत म्हणटा ते म्हणटात की त्याच लोकांनी आमकां सांगला म्हणटात की आमकां सन्मान जावो म्हणून. त्या नावां कितें सांगलें हांगा बरोबर. त्या लोकांनी तुमकां सांगलें समज आमकां सन्मान जावो. मिटींग कॉल आउट करा म्हटलें ग्रामसभा आनी कोण ते उबे करात परतून आमकांय परतून आमकांय कोण ते कळोंक जाय तोंड दाखोवंक कळोंक जाय न्हू. म्हण ते आतां उठल्यान चलत रावल्यात तेन्ना उठत धांवतात ते. फाल्यां सकाळी सन्मान जाले धारगळ मागीर पळय आमी आजून तुका सांगता आमी विरोधूच तुजो आसतलो आनी जो आतां तेंच्यांनी पळय आतां एडवोक लिगल ओपिनियन घेतला पळय आमकां सांगूंक तेंच्यांनी खंय कोणाक डायरेक्ट घातले काय आनी कशें दिले तें आमकां खबर ना. आमचो आमी आमदारा कडेन बसतले बरोबर कित्याक आमदारान डे 1 पासून तो आयज मेरेन आमच्या कडेन आसा बरोबर. असो दिसता तुमकां की पंचायत मंडळाचेर दबाव येयला सरकार. ऑफकोर्स दबाव येयला आसतलो. खंयची अदृश्य शक्ती बी आहा आसा व्हडली हांवें स्टार्टिंगच म्हटलेले ऐका हांवें स्टार्टिंग म्हटलेले की ह्यो सन्मान धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळोखान धरून आनी हांगातल्या स्थानीक आमदाराक ह्यो काळोखान धरून हे दोन ईडीएम हाडटा कोण हाडटा बरोबर. हांवें तेन्ना अशें म्हटलेलें की आमच्या स्थानीक आमदाराकच खबर ना सन्मान जाता म्हणून. जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन हाडून सोदता जाल्यार तेणें आपापल्या कॉन्स्टिट्यूशन व्हरचो. खंयचे भायले आमदार कोण आमदार भायले जाले आमचो रोहन घोडे जालो बरोबर आणि पेडण्याचो नो कमेंट आसूं शकता बरोबर. तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन टुरिझम मंत्री रोहन घोडे बरोबर आणि सीएमाक रिक्वेस्ट करता की हाचेर तेणी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची. आमकां पब्लिकेक नाका हे आणि कायदो कितें म्हणटा आमी जेन्ना शिकल्या तितून आमकां पयली हिस्ट्री आसली सगळें आसलें तूं सांगता कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल बाय दी पीपल आनी फॉर दी पीपल. जर लोकांक नाका पंचायत बॉडी म्हणजे सगळें नासता तेन्ना हे जे आमकां जाय ते आमकां जाय नाका ते नाका तेन्ना आमकां हे धारगळचे ग्रामस्थांक नाका म्हणजे नाका आमचो ठामपणे विरोध आसतलो हेका. आनी तुम्ही नाका नाका म्हणटाना त्या पांयार कुराड मारल्या सारकी आमकां जाल्ली आहा न्हू की बाबा आमी बरें म्हणून ताका दिल्लें कितें की बाबा गांवांत कितें बरो जावपा विकास जावपा. पूण तेंच्यांनी कित्या खातीर गेल्या तें आमकां एक कळना. खंय तरी तेचेर हें आसतलें आनी एज अ जर्नलिजम म्हणून आतां एक 20-25 दीस उरल्या पूण तेतूंत तुमी आमकां थोडें कितें कायद्याचेर हें दिवपाचें बाबा अशें कितें तरी आसा आनी जावंक शकता. 5 हेतून जरी तेंच्यांनी मान्य केला पण आमकां मान्य ना. आमकां ग्रामस्थांक पयलो अधिकार आहा. पंचायत म्हणजे सगळें न्हू आमच्या स्थानिकांक पयलीं म्हत्व लोकांक म्हत्व पयलीं आसा.